आम्ही आयल्या 70 भागातल्या ज्या फाटल्या फावटी कुडशा ह्या गांवान एक बायल बेकायदेशीररित्या रेंव काडटा आसतना बुडोन मरण पावली। तो जो गांव आसा तो कुडशा तो ह्या वाठारांत येता, जो 3 फाटां ह्या रस्त्या वयल्यान जो सोना रोड गेला तसोच ऑपोजीट सावर्डे गांव आसा, हेजो जो 3 फाटो आसा तेजे कडल्यान ह्या रायट सायडीन मोठ्या प्रमाणात रेती काढली गेली वता। हांगा तुमकां आनी एक गजाल दाखोवन दिता। आमी आमच्या म्हादयचो जो प्रश्न आसा तितून एक आनी एक मोठ्या प्रमाणात एक उपस्थित दिसती पडटा। हांगासर आयला आमी पळयता आसतना हांगा सोऱ्याच्यो बाटल्यो, हे ज्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो आसा हांगासर मोठ्या प्रमाणात दिसती पडटा। तशेंच उच्यो जाल्लेल्यो आसा, बाटल्यो फोडूनय उडयल्लेल्यो आसा सोऱ्याच्यो, तेय दिसती पडटा मोठ्या प्रमाणात। म्हाका दिसता की हो जो कचरो दिसता तो पळोवन बाटल्यो सगळ्यो फोडलेल्यो हांगासर लक्ष ना आनी आमच्या म्हादयचो बाजार करून सोडलेलो आसा। म्हादय ही म्हादय म्हणून आसतना तांकां हांगासर एक कचऱ्याचे तशेंच एक म्हाल काडपाचो मोठ्या प्रमाणात रेवेचो असो ह्या म्हादयच्या आमच्या न्हंयतल्यान फातरांतल्यान दिसती पडटा। आमी म्हादय म्हणून इतली वर्सां जाले पळयता की म्हादयचो प्रश्न तडीक लागलेलो ना आनी हांगासरूय त्याच पद्दतीन ह्या सरकारान लक्षय सारकें घातलेलें ना। म्हणजे तुमकां करपाक तरी कितें दिसता हांगासर धंदो म्हादयचो, म्हादयच्या नांवार धंदो जाल्ला आनी तो जो धंदो आसा तो रेती, सोऱ्याच्यो बाटल्यो, कचरो हे सगळें दिसती पडलेलें आसा। हांगा येवन जी बसल्या ती कित्याक बसल्या? फक्त एसी कॅबीन भायर येवन पळोवप ना, हेचेर लक्ष घालपाची गरज आसा। गोंयचो सीएम हांव सांगता परत की गोंयचो सीएम हेचेर तातडीन लक्ष घालपाची गरज आसा। नाजाल्यार हांव गोंयच्या जनतेक सांगपाक सोदतां की हे सगळे भितून जबाबदार आसतले। गोंयच्या सीएमाची हांगासर मोठ्या प्रमाणात भूमिका आसपाक जाय, जाल्यार गोंयचो सीएम खंय तरी लक्ष घालिनासतना बसला हें दिसती पडटा। फिल्म फेस्टिवलूच न्हू जाल्यार हें आमच्या नाका तें हांगा फेस्टिवल दिसती पडटा। ह्या फेस्टिवलाचेर खंय तरी हांगासर ह्या स्टॉप करपाची गरज आसा। खंयसरूच अशें वेगळ्या रुटान वेगळ्या पद्दतीन डायवर्ट करपाचो विशय गरज ना, हो सरळ दिसती पडटा। गाडी रेंव भरलेली तशी स्टॉप केलेली, तशीच हांगासर आमच्या ह्या म्हादय पात्रान बाटल्यो सोऱ्याच्यो, कांच्यो आनी तसोच कचरो ह्या मोठ्या प्रमाणात ह्या म्हादय न्हंयेन दिसती पडटा। तेन्ना जाता तितल्या बेगीन हांव अपील करता की जाता तितल्या बेगीन ह्या म्हादय न्हंयचेर लक्ष घालचें। म्हादयचो जो मेन म्हादय जी आसा तेजेर मोठ्या प्रमाणात लक्ष घालपाची गरज आसा।